ससना ससना महिमा तुका ससना ससना तुका पवित्र आराधन तुका पिता महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना आराधन तुका त्रिएक देवा आराधन तुका तुझ्या देवा महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना भाव बहिणीनो जेजू या रूपाने रोज आमच्या खालच्यानी आयला आमच्या खालच्यानी तो आसा आमच्या भितर तो आसा आणि आता परत या पवित्र eucharistant कोण्या रूपान आमचे मुखार वेदीचेर हजर आसा खरोच हजर आसा आमच्या बाबाचे डोळे उगडणं आमची मोत ताचेर केंद्रीत करणं ताचो अनुभव आमी जोडया ताचे हजरपण आमी बघया ताका आमी आराधन करया ताची आमी स्तुती गावया तो आमचो देव तो आमचो स्वामी ताका आमी वाखाणया परत एक पडी आमचे दोनी हात वयर पान आराधन तुका जेजू क्रिस्ता आराधन तुका देवा पुता महिमा तुका ससनाच्या ससनांत परत एक गीत भक्तीपणान व्हडल्या थाळ्यान हात उबार सोम्याक स्तुती गावन सोम्याक आराधन कर परत आमी गावया आराधन तुका जेजू क्रिस्ता आराधन तुका देवा पुता महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या देवा तुझ्या देवा तुझ्या सोम्या तुझ्या सोम्या हांव तुजे मुखार हांव तुजे मुखार दिव्य आसा दिव्य आसा तुजेर तुजे तुजे दिश्ट घालून तुजे देश म्हज्या कुटुंबाचेर तुझ्या कुटुंबाचेर म्हज्या जिविताचेर तुझ्या जिविताचेर म्हज्या सगळ्या योजनांचेर तुझ्या योजनांचेर तुजी काकुळतीची काकुळतीची दिश्ट घाल दिश्ट घाल थोडो वेळ तुझ्या संगता तुझ्या हजरपणांत तुझ्या हजरपणांत दर्सूक दर्सूक हांव खुशी वता हांव खुशी वता तुजी बेसावा तुजी आशिर्वादां म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर जोड घेवंक हांव खुशी वता हो गाडा जेजू फाटल्या म्हयन्यांत सबार बेसावांनी तुवें म्हाका भगल्याय सबार आशिर्वादां तुझ्या आशिर्वाद म्हजेर तुवें ओतल्याय पिडेशिरे खावन सोडका दिल्याय तुझ्या कामाक तुजो सांगात दिलाय तुजी जतन तुवें घेतल्याय तुज्या कुटुंबांत तुज्या भुरग्या बाळांक तुज्या आवय बापाय तुवें बऱ्या भलायकेन राखलाय म्हाका सदां न्हीद तुज्या मोगान थीर कर आनी तुजी सेवा करूं तुजी खुशी करूं म्हाका
म्हाका करपा दी म्हज्या जेजू हांव तुका अर्घ दिता हांव तुजी स्तुती गायता हांव तुका आराधना करता अर्घ तुका सुमयाचे अर्घ तुका सुमयाचे क्लाप तुका सुमयाचे स्तुती तुका सुमयाचे वंदन तुका सुमयाचे जय जय तुका सुमयाचे होसाना तुका सुमयाचे येशुवे वंदने येशुवे आराधना थैंक यू जीसस praise you Jesus hallelujah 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 मोगच्या जेजूच्या आजारपणात आमी बसया देवाच्या उतराचेर थोडो वेळ आमी याद करूया देवाचे उतर आमी आयकलें मातेवाच्या वाजारांतले 11 जेजू आमकां 3 आमंत्रणां दिता 3 invitations by Jesus. पयलें आमंत्रण आसा आमकां येतल्याकी जेजू आमकां आपयता म्हजे सरशी येया म्हजे सरशी येया म्हणटा जेजू कोणाक जिवितांत सकयल सारकें आसच्यांकी न्ही देवाची गरज ना म्हणून चिंतल्यांकी न्ही म्हाका आनी तुमकां कश्ट दिल्याक वजन वयतल्याक जिवितांत सोलवून गेल्याक विविध तरांची वजी वयतल्याक पिडेशिणेन कंगाल जाल्ल्याक समस्यांनी आसच्या म्हाका आनी तुमकां जेजू आज आपयता इन्विटेशन म्हजे जशें येया म्हणटा ह्या आपोवणें आमी आज स्विकार करूंक आसा दुसरें आपोवणें जेजूचें आयच्या वाजेराच्या वचपाक म्हजें जून तुमच्या खांदार घेया टेक माय योक आमकां हर एकल्याक वजें आसा हर एकल्याक एक जूं आसा दोळ्याक दिसनातलें कोणाक दिसना खूब थोडे फुडें 7 दीस जायना तसलें आमकां भितरल्या भितर कर दवरचें आमचें न्हीद आनी समाधान पाठ करचें तसलें जूं वजीं आसात वयता आमी थोडे फुडें जड आयचें जाता तकली उखलून जेजूक पळोवन नाफो म्हूण आमकां भोंवता जेजू म्हणटा ती सगळी जड आयची वजीं म्हज्या खांदार दिया आनी म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया कित्याक जेजूचें जूं वो सुलभ आनी तें हळू कश्टांचें वजें न्ही सुशेग दिवचें तें वजें द्वेशाचें वजें न्ही मोगाचें वजें पातकांचें वजें न्ही बोगसण्याचें वजें अशांतीचें असमाधानाचें वजें न्ही समाधानाचें शांतीचें वजें तें तुमी घेया तुमच्या खांदार म्हणटा आयच्या दिसा जेजू आमकां आपयता आनी तिसरें आपोवणें आसा म्हजें नांव शिका लर्न फ्रॉम मी कितें शिकोवंक जेजू आपयता हांवें आज आपयल्या बरें तुमी आज करून शिका म्हणना जेजू हांवें उदकाचेर चल्ल्या बरें तुमी उदकाचेर चलोवंक शिका म्हणना जेजू हांवें मेल्ल्यान जीव केल्या बरें तुमी मेल्ल्यान जीव करूंक शिका म्हणना जेजू हांवें बेडेस्तां गूण पेरलें भलायकी दिल्या बरें तुमी बेडेस्तां गूण करूंक शिका म्हणना जेजू जेजू म्हणटा म्हजे वरी खालती आनी बोली जावंक शिका म्हजे बरी मोग करून तुमी शिका म्हजे बरी बोगसूंक तुमी शिका म्हजे बरी पांय धुवूंक हेरांचे तुमी शिका म्हजे बरी हेरांची सेवा करून तुमी शिका आनी ताचे सड करून खालते आनी बोडें काळीज रुबीत करून तुमी शिका हें आपोवणें आयच्या दिसा तिसरें आपोवणें जेजून आमकां दिवचें तो आमकां लेख आपयता आयच्या दिसा ताचे संकर आमी आसा देखून थोडो वेळ आमी ध्यानपणी बसया ताचे सांगता म्हणजे दोळे धापून नीट बसून कसली वजी कसलें तें जूं म्हज्या जिवितांत म्हाका चड आनी चड करून दसतात
कसलें तें वचें कोणाक सांगूंक जायनासतना म्हाका सकयल घेवन करचें. कसलें तें झू म्हजी तकली वयरू कल्ल्यान जेजू पळय अडकळ हाडचें हें सगळें सगळ्यांक आमी सांगया. सगळ्यांक एक ऑप्शन दिवया. आमचे झू ताच्या नगार दिवंक तो आयतो आसा, आमच्या मुखार आसा, आमचे मोदें आसा, आमच्या सगात आसा. आतां हांव आनी म्हजो जेजू, हांव आनी म्हजो जेजू हे प्रत्येक मोदें येवचें नाका. हो वेळ पुरपेचो वेळ मौनपणान करसिया. मनशाकुळाचो रक्षक आमचो जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुमकां आयच्या दिसा तो आपयता. ताचे सरशी येवन तो आपयता. ताचे जू आमच्या नगार घेवन तो आपयता. ताचे काम शिकोवंक आमकां तो आयच्या दिसा आपयता. नश्टांनी संपडल्ल्यांक तो आपयता. मदींची इजा बगतल्यांक तो आपयता. शांतीच्या मंदिरात तो आपयता. समाधान दिवंक तो ताचेर आपयता. पातकांत आसतल्यांक तो आपयता. बरोवचो साणून रडच्यांक तो आपयता. विश्वास फांकयता. रक्षण दिवंक आयच्या दिसा तो आपयता. देखून हें गीत मनशाकुळाचो रक्षक जेजू. आतां आमी सांगता गावया, जायते लोबी गावया. जेजूचेर आमची दिश्ट कांसोवंक तर सांगतपणान हजरपणान भक्तीपणी हें गीत आमी गावया. रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. सकळ परत म्हणया. मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा. म्हाका तो आपयता. म्हाका आपयतसा. कश्टांनी सांबाळल्यानो मोतीची इजा भोगल्यानो. सगळं म्हणया. कश्टांनी सांबाळल्यानो मोतीची इजा भोगल्यानो. शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा. म्हाका आपयता. म्हाका आपयतसा. पातकाच्या कुंखान बुडोन आसता. बरमोस सांडून रडोन बसता. पातकाच्या कुंखान बुडोन आसता. बरमोस सांडून रडोन बसता. विश्वास पातून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा. विश्वास पातून
रक्षण दिवच्या आमकां तो आपयता आमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा म्हाका तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा म्हाका आपयतसा देवी गेल्या मनुष्या कुळाचो रक्षक आमचे मुखार आसा आमचे रक्षण तो करता आमच्या कुटुंबाचे रक्षण तो करता देखून आमची सर्व इरादे आमचे सर्व विनवण्यो आमचे सर्व काळजाची आत्रेक ताका आमी आतां भेटवून दिवया कितें गरज आसा ह्या म्हयन्यांत नवो म्हयनो नवो भरवसो नवी योजना नवी आशा बेसांवांनी आमकां नेटोवच्याक आमचे जिवीत आशिर्वादांनी भरच्याक जेजुलांनी आतां आमी मागया आमच्या कुटुंबा पासून आमी मागया आमच्या जिणे सांगात्या पासून आमच्या भुरग्यां पासून तांच्या शिकपा पासून आमच्या कुटुंबांतल्या युवा जाणां पासून तांच्या बऱ्या फुडारा पासून आमच्या कुटुंबांतल्या बाय माता पासून बरी भलायकी तांकां लाभच्याक सगळ्यांक आमी मागया सगळ्यांक आमी आतां समर्पण दिवया आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक व्यक्तीक आमच्या फिरगस कुटुंबा पासून आमचे दुसरे कुटुंब आमच्या फिरगजींनी जर मुगल्या दिसांनी आमी येवजण केल्ली सर्व कार्यक्रमां बऱ्याक जावंक शकता आमचो संगत आमचे मेतेरपण आमचे उदाहरण मोन फिरगजींनी दाखोवन करपा मागया फिरगजीन सेवा दिवच्या ह्या जाता पासून फिरगजीन सेवा दिवच्या धार्मीक भयणी पासून तांच्या मिसांवा पासून तांच्या मिसांवान तांकां गदोसकाय तृप्ती बरी भलायकी लाभच्या लायक मुखेली आसात आमचे निस्वार्थी सेवा ते दितात तांकांय सेवेत बरो प्रतिफळ लाभो जायती पिढी आसात आमच्या फिरगेजींत जेजूक सेवक कोणी आतले कोण आसात पिढी आसतना दोगा जाणांनी आमकां मागोवंक सांगलां बरे भलायकी पासून आस्पत्रेनी आसात तांच्या बऱ्या भलायकी पासून दैवीक वयस जेजू क्रिस्त तांकां आपण ज्या बरे ग्रह तांचेर वालोवन तांकां बरी भलायकी लाभोवच्या खातीर मागया तशेंच कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां ह्या वेळा हाचो उगडास काडया जायत्यांक मागण्याची गरज आसा मेस्तां जेजूक समर्पण दिवया आमच्या खासगी ग्रंथां पासून ती मागया जेजूच्या विरुद्ध भावार्थ दवर
तेका तुझें तूं बचाव जातलो आनी तुजें कुटुंब बचाव जातलें. तुजेर भावार्थ दवर आमची सर्व मागणी ताका समर्पण, ताचे आशीर्वाद, बचावी दिवचे ते आशीर्वाद, आमकां रक्षण दिवचे ते आशीर्वाद, आमकां वागून सांबाळून व्हरचे ते आशीर्वाद आतां आमी घेवंक फुडें सरया. हे देवळा सक्रामेंताक गीत गावया. Sacramenta Sastanaman Koruya Guriyatya Rupa Bodhana Novyo Nityanaya Sarvotvicha Astakishya Jezus Jezusa, या विचित्र संक्रमिताकाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुझ्या सोडवण्याचो गोड सदांच आमचे आमी बगी सरकू. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र विस्तारांक आमी मान करू. आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करता ससनाच्या ससना. आमीन. सर्वेस्मोर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्याय सोबे आणि सर्ववेगार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचे आशीर्वाद घालून आमीन. वसुर्यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा.